हांव आतां तार जंक्शन फ्लायओवरा पोंदाक हांव आहा। हो एक सर्वीस रोड, हो बस्तारा आल्दोना मयड्यासून येता तो रोड हो। आनी हांगासर सिग्नल आहा, हे अंडरपास। हांगा जालां कितें, हांगासर खूब जाण रॉंग सायडीन वयतात। हांगासर बोर्ड आहा नो एंट्री म्हणून। आनी हे जे रॉंग सायडीन वयतात ते फुडें तांकां हायवे मेळटा, हायवेचे वयर पावतात तेच्या फुडें मागीर आनी एक सर्वीस रोड मेळटा। हें सामकें डेंजरस आहा, ताका लागून आमी हांगा व्हिडिओ करता। म्हाज्या फुड्यान जितेश कामत आहा। जितेश, कितें म्हणटा हेजेर तूं? पळय शेखर बाब, बरेचश्यो ज्यो बातम्यो आसा तूं करता म्हापशा बद्दल, ज्यो समस्या आसा ते तुज्या व्हिडिओच्या मार्फत तूं ह्या अधिकारी आसा तांकां जागृत करपाचें कार्य तूं करीत आसता। काल आमी पळयलां की फोंड्या सारक्या जाग्यार ज्या कडेन अशाच पद्दतीचो एक सर्वीस रोड आशिल्लो, थंय सुद्दां रॉंग सायडींतल्यान एक भुरगो आयलो आनी ज्यो बाबड्यो 2 जाण चलयो मेडिकल स्टुडंट ज्यो आपले कॉलेज सोंपोवन ज्यो वताल्यो तांचेर हाडून ताणें बायक मोखली। ह्यो अशे जे घटना आसा ह्यो कित्याक घडूंक लागल्या हें कारण लोकांक कळपाक जाय। आज हांगा तीच परिस्थिती आसा। हो जो हायवे बांदला, जो 4 लेनींग केल्ले आसा पळय हायवेचे, ते खंयचेच सायडीचे जे लोकवस्ती आसा ती विचारान घेवन करूंक ना अशें म्हाका दिसता। कारण आमी प्रत्येक कडेन वचत जाल्यार जे मेन एरियाज आसा थंयच्यान जे रस्ते येता आनी हायवेक टच जाता, त्या रस्त्यांतल्यान येवपा खातीर कांयच वाट अशी हायवेर दवरिल्ली ना। आनी ताका लागून कितें जाता, अशे जे सर्वीस रोड आसा हे आतां आमी उबे आसा, हांव मुद्दम परत सांगूंक सोदता की आमी तारीकडे जंक्शनार उबे आसा आनी ह्या तारीकडे जंक्शनान हो रोड मयड्या वता आनी हो जो रोड आसा तो हायवे वयल्यान सर्वीस रोड म्हापशान वचपा खातीर ह्या फ्लायओवराच्या पोंदच्यान म्हापशान वचपा खातीर येता। आनी थंय फुडें वचत जाल्यार आकयचो रस्तो आसा, त्या आकयच्या रस्त्या वयल्या लोकांक येवंक वाट ना म्हणून हांगच्यान खूब जाण नो एंट्रींतल्यान तेवटेन वता आकय वचपाक। आनी ते फुडें थंय हायवे लागता, मागीर आमी थोड्या वेळान दाखोवपाचें आहा थंय वचून, तो हायवे लागता म्हणून ते फास्ट वचता त्या हायवे वयल्यान। आनी थंय पावतकच कितें जाता हें आमी थंय वतकच आमकां चड बऱ्या तरेन कळटलें की थंयच्यान हायवे वयल्यान ज्यो फास्ट गाडयो येता तांकां ही गाडी येता ती दिश्टी सुद्दां पडना। कारण थंय केन्ना ट्रक पार्क केल्ले आसता, थंय झाड अशें भायर आयिल्लें आसा आनी कांयच दिसना आनी मोठो अपघात, मोठो एक्सिडेंट हो थंय जावंक शकता आनी कोणाचो तरी जीव असोच वचूंक शकता। आतां आमी पळयत जाल्यार हांगा हाज्या पयलीं आतां बाब शेखरान दाखयल्लें आसा की कितल्योश्योच बायक हांगा ज्यो आसा ह्यो नो एंट्रींतल्यान अश्यो वता। आनी इतलेंच न्ही की 4 व्हिलरूय वता। आतां टायम जाला 6:15, पूण आमी पळयत जाल्यार 6:30 ही येता पळय बायक, नो एंट्रींतल्यान तो काडटा मुद्दम पळय। हो हांगा बोर्ड आसा तो आतां नो एंट्रींतल्यान गेलो आनी ही एकूच न्ही, ही आतां आमकां पळोवन तो त्या सायडींतल्यान गेल्या नाल्यार हांगच्यान वतात। आनी 4 व्हिलर सुद्दां वता हांगच्यान, कितल्योश्योच 4 व्हिलर ज्यो आसा ही नो एंट्रींतल्यान हांगच्यान ह्या सर्वीस रोडांतल्यान थंय आकय वचपा खातीर वता। आनी अशे डेंजरस सर्वीस रोड हे जाल्ले आसा। आनी म्हाका दिसता जे प्रशासन आसा, गव्हर्मेंट आसा, प्रशासन आसा किंवा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर आसा जांकां हें सगळें लागता तांणी हाजेर कितें तरी उपाय करूंक जाय। कित्याक पयलींच तो अनप्लॅन्ड हायवे बांदिल्लो आसा आनी कितलेशे आतां जर परत डबल खर्च करचो पडटलो गव्हर्मेंटाक, पूण तो करूंकूच जाय कारण लोकांच्या जिवा परस पयशे व्हडले न्ही। सो आतां गव्हर्मेंटाक तो डबल इंजीन सरकाराक आतां डबल खर्च करचो पडटलो प्रत्येक कडेन जी अशी सिच्युएशन तयार जाल्ली आहा ती एलिमिनेट करपा खातीर परत फ्लायओवर वेगवेगळे बांदचे पडटले किंवा भुयारी मार्ग बांदचे पडटले, सबवे बांदचे पडटले। अशा तरेचे परत एकदां खर्च करून सरकाराक करचे पडटले, नाजाल्यार हांगा जाल्यार लोकांचो जीव अक्षरशः हो धोक्यान आसा। कारण हे डेंजरस जाल्ले आसा सगळे घटना। काल फोंडेचो जो इन्सिडंट जाला तांचे वयल्यान आमी कितें तरी शिकूंक जाय। बाब शेखर हाणें फाटल्या तेंपाक हांगा एकदां दाखयल्लें आसा की हांगा कशा तरेन गाडयेचे एक्सिडेंट सुद्दां जाल्ले आसा। म्हणून हांव मागता की गव्हर्मेंटान, सरकारान आनी स्पेशली जे आमदार आसा ह्या एरियेंचे, जे हायवेच्या सायडीन ज्यो एरिया आमदारांक लागता, कित्याक आमी पळयलां की थंय जर घोटणीचो व्हाळा कडेन आमी पळयत थंय शिवोलच्यान रोड येता, सो शिवोलच्या आमदाराकूय तें लागता। आनी तो जो रोड येता थंयच्यानूय लोक रॉंग सायडींतल्यान येता आनी नाका थंय फ्लायओवर बांदल्या, थंय कोलवाळे जेली कडेन फ्लायओवर बांदला, ताजो थंय कांयच उपयोग ना हरशी। थंय कसलेंच जंक्शन ना, थंय खंयचोच मेन रोड थंय येना, पूण थंय फ्लायओवर बांदला। पूण गरज आसा थंय फ्लायओवर बांदूंक ना आनी ताज्या खातीर ही अशी परिस्थिती जाल्या।
पळय आतां आमी ओदोळचे उबे आशिल्ले पळय त्या सायडीन तारी कडेन, आतां आमी फुडें आयल्या दाखोवपा खातीर की हो तो सर्वीस रोड, ह्या सर्वीस रोडाच्या त्या सायडीन सिग्नला कडेन आमी ओदोळ उबे आशिल्ले. आतां आमी फुडें आयल्या. हांगा परिस्थिती पळया कितें आहा ती. हांगा हो हायवे येता आनी हांगच्यान फास्ट गाडी येता आनी हायवे वयल्यान जेन्ना गाडी येता तांकां सर्वीस रोडार घेतना तांची स्पीड चड आसता तेन्ना ती स्लो करपाक तांकां टायम लागता. आनी हेवटेन जर नो एंट्रींतल्यान त्याच टायमार गाडी आयल्यो जाल्यार एकदम दोगी जाण आबूज जावंक जाता. कारण हे जे आसा मुद्दम शेखर दाखय पळय, ही जी वॉल आसा हांगा बांदल्या पळय ती मातशी अशी ही वॉल पळयत जाल्यार अशी भायर आसा आनी रोड तो भितर आसा त्यो सायडीचो हायवे. सो थंयच्यान जी गाडी येता पळय होते पातर ताका हांगच्यान कोण येता तो कळना झप करून. आनी अशें मदीं हांगा पावले काय ना की ताका एकदम ही गाडी येता ती दिसता. आनी अशा सिच्युएशनान दोगांचें हेड टू हेड कोलिजन जावंक शकता. हे पळय आतां पळय ही स्कुटर येता, ही आतां नो एंट्रींतल्यान स्कुटर येता ही हो तरी स्लो आसा पूण हांगच्यान खुबदां अश्यो स्कुटरी हांगच्यान फास्ट येतात सारक्यो. 4 व्हिलर सुद्दां हांगच्यान फास्ट येता. जर थोडो वेळ आमी हांगा रावत जाल्यार आमकां 4 व्हिलर सुद्दां हांगच्यान फास्ट येतना दिसतली. आनी हांगा पावन एकदम सडन हांकां एकदम सडन समोर गाडी दिसता. आनी हांव मागता की जे PWD आहा जांकां हे लागता म्हणजे PWD हायवेज नॅशनल हायवेज जांकां हे जंक्शन लागता तांणी हांगा बेगीन उपाय करचो. तांणी ट्रॅफीक सेलाक हाका ताका नोटिसी काडच्यो आनी हांगा थोडे दीस हांगा कॅमेरा एक तर इन्स्टॉल करचो. कित्याक तुमी केन्ना आतां ते फ्लायओवरा बांदले एक्स्ट्रा फ्लायओवर जे आसा ते बांदले ते आमकां खबर ना. कित्याक गव्हर्मेंटाचे व्यापार म्हाका कळत ना. पयलींच तुमी डेंजरस अशें सिच्युएशन हायवेच्या सायडीन क्रिएट केल्लें आसा. वता थंय सर्वीस रोड डेंजर जाल्ले आसा. हांवें ओदोळ सांगलें परत रिपीट करता. थंय सुद्दां आमी पळय फ्रॉम तारी जंक्शन टू बिनानी जर आमी सर्वीस रोडार वचच्या इतले भयानक वातावरण आसा. सगळे कडल्यान नो एंट्रींतल्यान गाडी येता आनी त्यो कित्या खातीर येता कारण मेन ज्यो वस्ती आसा किंवा मेन जे आमी कितें म्हणटा तशें मेन कॉन्स्टिट्युएन्सीज ज्यो बार्देसाच्यो आसा जशें शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी शिवोले मेन गांव जो व्हडलो गांव आसा त्या शिवोलच्यान जर तूं हायवेर येतलो जाल्यार त्या घोटणीच्या व्हाळा कडेन जंक्शनार भायर येता. आतां पळय कशी सिच्युएशन जाल्या पळय हो आतां फास्ट गेला आनी तेवटेन फास्ट गाडयो येता. म्हणजे धपक्याक जर सापडत जाल्यार दोगी जाण आनी उरतशें म्हाका दिसना. अशी हांगा परिस्थिती आहा. कित्याक पयर आमी फोंड्या पळयलां कितें जाता तें. आनी हालीं हायवेर खूब भुरग्यांचे बावड्यांचे एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी आयकुनूच कितें जाता सारकें मन सारकें भरून येता अशें सिच्युएशन जाल्लें आसा. आनी म्हाका कळना की सरकाराक कशें कांयच दिसना काय म्हणून. अरे तुमी कोणाक हांगा उबे करा मरे थोडे दीस हांगा प्रत्येक जाग्यार कॅमेरा इन्स्टॉल करा. हांव सांगीत आसा हांव परत एकदां सांगता हांव खासदारा कडेन मागता कारण हायवे नॅशनल हायवे म्हणून हांव खासदारा कडेन मागता श्रीपाद नायका कडेन. मिनिस्टर आसा कोण आमचो PWD मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत मागीर PWDचे जे इंजिनियर आसा तांचे कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन आनी लोकल जे हांगचे आमदार आसा सगळे जाण मेळून हांगा येया आनी हांगा सिच्युएशन फ्रॉम तारी रिवर टू हे बिनानी थंय तुमी सिच्युएशन येवन रिव्यू करा सगळे. आनी हांगा खूब बदल करपाची गरज आसा. हांव आड्डून सांगता हांगा प्रशासनाकूय जाग येना आनी हांगा लोगूय न्हिदल्या. लोकांनी सुद्दां काळजी घेवंक जाय. तुमी मातशेंशें पेट्रोल वाचोवपा खातीर हेजी कसरत करता तातूंत तुमचो जीव वचूंक शकता. तुमी मातशें तें पेट्रोल वाचोवपाच्या भानगडीक पडूं नाका. आनी हांव लोकांक आनी एक सांगता निवेदन करता की तुमी जिवा कडेन रिस्क घेता. जिवा कडेन कापास्ताद जी दाखयता पळय तुमी ह्या हायवेर अशी गाडी घालपाची कापास्ताद ताजे पेक्षा आंदोलन करपाची कापास्ताद दाखया. एक दीस रस्त्यार देवा आनी ही सिच्युएशन सगळी आहा पळय ती बेगीन हांगा फ्लायओवर बांदपा खातीर आमी आंदोलन करपाची गरज आसा. नाल्यार तुमच्यातलोच कोणातलो जीव वतलो तुमच्या घरच्याचो कोणाचो जीव वचूंक हांगा शकता. तो मेरेन तुमी रावतले काय म्हाका म्हजो प्रश्न आसा. म्हणून हांव सांगूंक सोदता की सगळ्यांनी मेळून हांगा ह्या हायवेर कितें करपाची गरज आसा. हांगा एक व्हडलें आंदोलन करपाची गरज आसा आनी सरकाराक आमी भाग पडचें पडटले की हे जे सिच्युएशन हांगा क्रिएट जाला जे हायवे खातीर हांगा डेंजरस सिच्युएशन जे क्रिएट जाल्लें आसा ताजेर कितें तरी उपाय योजना बेगीन करची. म्हणून आतां लोकांक रस्त्यार देंवचें पडटलें. हे आतां थोडे टर्न मारतात आमकां असलें करूं नाका. वता तेवटेन वता आतां व्हिडियो काडटा आनी टर्न मारता. आतां